सर्वेश्वर सृष्टीचे देवा, तुवें विचून काडलेली इस्रायल परजा अरण्यांत झडीमडी शिपडली, जिवितान सगळीच तानेली भुकेली निर्शेली. देवाक आपल्या रुसराक सुदीत सुदीत ती आसली आनी ह्या निराशीपणान तुवें पोरशेक तुजी सरशी हाडली. हे पोरशेक तुवें तुजें उतर पाठयलें. बुक ऑफ Jeremiah chapter 2 verse 13. जेरमेस प्रवाद्याचे पुस्तक दुसरो आविसूर वोडी 13. I am the living water. Come to me. हांव ती जिव्या उदकाची झर. येयात येयात म्हजी सरशी. आयज हो आख्खो संवसार असोच सांडलेलो संवसार, असोच निराशी संवसार तुझे मोगाक शांतीक गतीक निर्शेल्लो संवसार हे वेळार तुज्या पांयशी दवरता सुमिया. तूच आमचो बरवसो, तूच आमचो किल्लो, तूच ती जिव्या उदकाची झर. तुझ्या काळजांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक ह्या मोनांनी ह्या काळजान आनी आत्म्यान व्हांवशी कर. Lord, we surrender. Whole universe, each and every human being on this earth is longing for the living water. Living water flow on us and make us an instrument of living, joyful. Right now we surrender each and every family, each and every pain and shame. Yes, here we are. तुझे जिवे झरशी हांव आसा. Cause me to come to the river, O Lord. Cause me to drink to the river, O Lord. Cause me to live to the river, O Lord. Cause me to come, cause me to drink, cause me to live. नवी इस्रायल परसा अशीच तानेली आसा दुनिया. सगळीच निराशी आसा दुनिया. दोतोर, नर्सी, सायंटिस्ट दर घडयेक तुका सोदता दुनिया. भुकेल्ले तानेल्ले भुंये परी तुका रावता दुनिया. आनी सगळ्यांची तान बघूंक तूं एकटोच शकता म्हूण स्वत मानता. यू आर द ओनली होप, यू आर द ओनली जॉय, यू आर द ओनली लिविंग वॉटर कॅन फ्लो and make us, those who are sad, a happier, joyful person. John chapter 7 verse 38. जुवांची वर्तमान 7वा आविसूर वोडी 30 आनी 8. कोणाक जर तान लागल्या ताणें म्हजीशी येवची, भावात धरून हे झरींतलें पिवचें. तांचे भितर
घुसघुशीत पेकोणीच्यो शांतीच्यो समाधानाच्यो काकुतीच्यो जोरी व्हांवतल्यो. हो पळय, ही पळय तुजी चडीशी हांव आसा. तुजी चडीशी म्हाका येवंक दी सोम्या. तुजे सुरींतले म्हाका पिवंक दी सोम्या. तुजे सुरीत म्हाका जेवंक दी सोम्या. तूं येवंक दी म्हाका, तूं पिवंक दी म्हाका, तूं जेवंक दी म्हाका. तुज्या आत्म्याता म्हाका येवंक दी सोम्या. तुज्या आत्म्यांतले म्हाका पिवंक दी सोम्या. तुज्या आत्म्यांतून म्हाका जेवंक दी सोम्या. तूं येवंक दी म्हाका, तूं पिवंक दी म्हाका, तूं जेवंक दी म्हाका. तानेलो मनीस उदका विणें ताची तान बगोना. तुजो आख्खो संवसार तुजे काकुदीक, तुजे दयेक आमी ताणेला. दोऱ्यांतली मासळी हे दोऱ्यांतल्या उदका विणें चिवंक शकना. Fish cannot live without this water. This water swims and enjoying the life. तुझे विणे रीते म्हशीचिणी. Without our Creator, without our God, we cannot live. तुझे विणे सगळेच रीते म्हशीचिणी. तुझे विणे म्हज्या जिवितान कुशालकाय ना, संतोष ना. तुझीशी हांव आसा. Cause me to God, to thy river, Lord. Cause me to drink to thy river, Lord. Cause me to live to thy river, Lord. Cause me to come, cause me to drink, cause me to live.
Hallelujah. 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 भावांनो आणि भयणींनो, संसार काबार जाता, संसार सोमचो लागीं पावला, संसारान बरेपण आनी कांयच ना, संसाराचो शेवट लागीं पावला. ही चिंतनांनी, ह्या भावनांनी जायच जाणांक चैन पडना. कोणें म्हाका फोन करून सांगलें, फादर कितले दीस जाले हांव न्हिदोना. आनी हांवें विचारलें, बाय कित्याक तूं न्हिदोनाय? ना फादर, दोळे बंद करूंक भिरांत दिसता. कित्याक भिरांत दिसता? हे दोळे बंद करीत जाल्यार उक्ते जायत वो ना? ताका लागून कितले दीस जाले दोळे बंद करूंक भिरांत दिसता. इतलो कांपेरो, इतली भिरांत मनशा कुळाचेर आयिल्ली आसता. भावांनो आनी भयणींनो, आमी भियेलीं आनी आमी दोळे बंद केले वो दोळे उक्ते दवरले म्हूण आमी ह्या संवसारान रावंक कोण येवंक ना. एका दिसाक तूं दोळे धांप उक्तेच दवर, एका दिसाक तुजे दोळे कोण तरी धांपतलो. ते खातीर आयज आमी किर भशेन नियाळ कोत्ता, आमी हे संवसारान रावंक कोणूच येवंक ना. आमी सगळीं हे संवसारान यात्रेकारां, ऑल आ पिलग्रिमेज, यात्रेन आमी आसा. यात्रा केन्ना सोंपतली आमी नको, पूण ही यात्रेन देवा बरोबर वचप, यात्रेन देवा सांगाताक वचप, यात्रेन देवाक सोदप, हें आमचें व्हडपण आनी ही आमची सर्गीची ग्रेस्काय. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावांनो आनी भयणींनो, देवाचे उतराचेर आमी मातशें नियाळ करुया. ते म्हणल्यार बूक ऑफ साम, साम 90:10, स्तोत्रांचें पुस्तक 90:10 कितें म्हणटा? मनशाचें जिवीत, द लायफ स्पॅन, मनशाचें जिवीत कितलें आनी कितलें लांब, ह्या देवाचें उतर आमकां मेळटा ते भाशेन. देवाचें उतर खंय म्हणटा ते भाशेन, तुजे जिवितान बरी भलायकी आसत जाल्यार 70 वर्सां, आनी बरी भलायकी ना जाल्यार आतांच जल्मल्लो भुरगो आतांच मरूंक शकता. तुका कडेन 60 जाली, 50 जाली, 20 जाली, 10 जाली, तुका बरी भलायकी देवान दिल्या देखून तूं जियेता. जाका बरी भलायकी आसा तो लास्ट म्हळ्यार 70 वर्सां जिवंक शकता. द लायफ स्पॅन ऑफ ह्युमन बींग इज 70 years old. 70 years, 70 वर्सां जियेपाक शकता. आनी तूं बरो मजबूत आसा जाल्यार, कोण आसा जाल्यार तूं 80 वर्सां जियेपाक शकता. आतां जायत जाणां आमचे मदें 80 जालीं, 90 जालीं, आमी जियेता. कित्याक जियेता? आमी अखंड आसा. दोन भाशेन अखंडाय गरजेची. एक फिजिकली कुडीचे वाटेन आनी दुसरें आत्म्याचे वाटेन. आमी एक बोरवाश्यान जियेता. एक बोरवासो तो जेजू क्रिस्त. म्हाका ह्या वेळार उडगा आसता, हे कोरोना पिडेन जाय जाणां कुशवता. जाय जाणां, एक आनी दोनूच न्ही, आनी जाय जाणां न्हिदोन आसतना दीस आनी रात एक कोरोना दुयेंसाची चिंता. पण भयणो, आमी हे दीस आनी रात ह्या कोरोना दुयेंसाची चिंतले बदलो हे देवाची तर चिंती जाल्यार सूस झेम पडटली. हालींच जेम्सीन एका पेशंटाक झेम पडना. एक दुसरो मनीस मरता ते पळोवन झेम पडना. आनी जो पर्यंत तुका झेम पडना तो पर्यंत तुजी डायबिटीज देवना.
तो पर्यंत तुजी प्रेशर देवना तो पर्यंत हे दुयेंसाचेर तूं जैत व्हरूंक शकना बाबूनो 96 years old थोडी 98 years old हे दुयेंसा सगळें झुजून परतून घरा आयल्यात कित्याक तांकां देवान अदीक ओखण केल्यात इफ यू आर स्ट्रॉंग इन द पावर ऑफ गॉड यू विल बी मोर स्ट्रॉंग एंड यू कॅन डिफीट एनी डिसीजीस खंयच्या दुयेंसाचेर तुज्यान जैत व्हरूंक जातलें भावना भयणो आमी ह्या संवसारान कोण रावंक येवंक ना आनी कोण रावंक सोदता जाल्यार लेकून तांकां कोणाकूच रावंक मेळचें ना हे संवसारान आमी सगळीं परदेशी ऑल आर पिलग्रिमेज बट हे संवसारान आमी जियेता आसतना आमी धांवपी वी आर रनर्स जशी धांवपी मैदानार धांवतात कित्याक धांवतात ते हारोवंक ना शेणोंक ना एकटोय 100 जाणां तो धांवूंक तयार आसा जाल्यार एकटो लेकून धांवचो ना हारपा खातीर कोण धांवचो ना सगळे आमी हांव पयलो येतलो आय वॉन्ट टू बी विनर हे खातीर धांवता पूण आमी हे संवसारान सगळीं धांवता अशें बागेन पावलू 1 Corinthians chapter 9 verse 14 बागेन पावलू कोरिंथकारां बरोवन सांगता पयले चिटीन 9 आविसूर वडी 14 आमी सगळे धांवपी खंय धांवता आमी धांवता स्वर्गार आमी धांवता स्वर्गार वी कम फ्रॉम हेवन एंड वी आर गोइंग रिटर्न टू हेवन आमी स्वर्गीचे वाटेर धांवता हालेलुया Hallelujah. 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 भावानो आनी भयणीनो आमी आयली खंयच्यान तर आमी स्वर्गांतल्यान आयली आमी हो वेळ इतलो पिड्यार कोत्ता हे ते नाका जालें वाचूंक आमी बायबल तर बरें तर वाचीत देवाची उतर तर आमी वाचीत जाय तें समाधान आनी जाय ती आमची चिंतना पयस जातली आमी आयली स्वर्गांतल्यान इफिशियन्स चॅप्टर 3 verse 9 बागेन पावलून एफेसकारांक बरयल्ली चीट 3 आविसूर वडी 9 कितें म्हणटा आमी खंय देवाच्या काळजान आसा वी आर इन द हार्ट ऑफ गॉड बिफोर क्रिएशन ऑफ दीस युनिवर्स हो संवसार रचचे आदीं आमी देवाच्या काळजान आसा आनी देवाच्या काळजांतल्यान आमी आयल्या आनी हे देवाचे काळज सगळीं पोतून आमी थंयसर वचची पूण देवाच्या काळजांतली आमी सगळीं देवाच्या काळजान ह्या संवसारान जिवंक फावो हे देवाच्या काळजान जिवंक फावो भावन भयणो कितलीं वर्सां आमी ह्या संवसारान आसूं पूण एक दीस आमी जियेता आसतना आमी देवाची आनी देव आमचो वी बिलोंग टू गॉड and God is our protector देव आमचे दायज देव आमचो राखणो बुक ऑफ जेरमाया चॅप्टर 1 verse 5 जेरमायास प्रवादीचें पुस्तक पयलो आविसूर वळी 5 कितें म्हणटा बिफोर आय फॉर्म यू इन ए मदर्स वूम आय नो यू आय कॉन्सक्रेटेड यू तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका वळखलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच हांवें तुका संस्कारलो भावन भयणो हे देव आमकां वळखता हे देवान आमकां पवित्र केल्यात आनी हे देवान आपलें नांव आमचें नांव आपल्या हातार कातरलेलें आसा कित्याक भिवचें कोणाक भिवचें की देव म्हज्या जिवितान आसा देव म्हजो किल्लो देव म्हजो आसरो देव म्हजो बरवचो हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावानो भयणो हे संवसारान जाय ती घरां आमी बांदता आमी घर बांदता आनी कोणाक रावूंक न्ही आमकां रावूंक जाय ती प्रॉपर्टी आमी घेता आमच्या फायद्याक जाय ते दुडू बँकांनी हेतून तेतून भरून दवरता म्हाका दिसना आनी कोणाक म्हूण तुजे खातीर हो संवसार आमचो न्ही ही घरां भाटां बेसां आमची न्हय ह्या वस्तू फाटल्यान आमी धांवून आमची कितलीच
कितलीच सोक्ती आमी पिड्यार कोत्ता पावन भयणो 1 Peter chapter 1 verse 4 बागेवन पेद्रूची पयली चीट पयलो आवेसूर ओळी 4 कितें सांगता आमी म्हणटा सर्गीचे दायची आमी सर्गीचे दायची आनी सर्गार पावप हे आमची धाडसणी ह्या वेळार म्हाका उडगास येता एका काणयेचो एक काणी अशी काणी सांगता ती घोडी तुमी आयकली आसतली एक मनशाक देव सांगता बाबा म्हज्या आयज तुजें केल्लें तुवें केल्लें मागणें म्हाका पावलें देखून तुजे लागीं तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं माग आनी देव ही ताची सोत मानून घेता आनी हो मनीस सांगता पळय म्हणटा हांगासर व्हडलें भाट आसा हें भाट भांगाराची जमीन ही जमीन म्हाका जाय कशी ही जमीन हांव तुका दिवं हो मनीस देवाक सांगता देवा म्हणटा सुर्या उदेता तेन्ना हांव चलोवंक सुरू करतलो आनी सुर्या पडटा तेन्ना हांव थांबतलो सकाळ ते सांज पर्यंत जी वाट हांव चल्लां ती जमीन म्हाका दी हांव खुशाल जातलो आय वील बी रिचेस्ट पर्सन आय वील बी हॅपीएस्ट पर्सन ऑन दीस अर्थ देवान म्हणलें बरें तर देव ताची कुशालकायेक ताका सांगता चल सकाळ फुडें सुर्या उदेचे पयलीं ताणें चलोवंक सुरू केलें चलता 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 ह्या मनशाक मातशी तान लागली ताणें तेन्ना ह्या मनशान म्हणलें उदक तर पिवंक वयशी जाल्यार थोडो वेळ पिड्यार जातलो देखून हांव उदक आयज एक दिसा उदक पियेना जाल्यार कांयच जायना पूण आनीक चलतलो आनी चलता चलता हे वतान वेता आसतना ताका भूक लागली आनी ताणें पोतून म्हणलें एका दिसाक जेयना जाल्यार कांयच जायना म्हूण पोतून चलोवंक लागलो कांय वेळ पावटी ताणें फाटल्यान वळोन पळयत जाल्यार चडशी व्हडली जमीन तो चलोवंक ना देखून ताणें चिंतलें हांव मातशें धांवतलो आनी धांवूंक लागलो आनी धांवता धांवता ताणेन भुकेन खाशेर जालो जार जालो ही बिकेम टायर्ड आनी वेता आसतना धांवता धांवता आसतना भुंयत जमनीर पडलो आनी थंयच तो मेलो भावनो आनी भयणीनो अशें कितें मनीस येता कितलीं वर्सां कितली ग्रेसकाय भावन भयणो हे आशेन ह्या संवसारांत जिवचें न्हय आनी न्हय म्हण भिरांतीन हे संवसारांत जिवचें न्हय खुशालकायेन जिये तुजे लागीं आसा ते घे खुशाल जावन जिये हांव सर्गीचो दायजी हांव स्वर्गार पावूंक जाय स्वर्ग म्हजें दायज हें दोर्साक नियाळ करून जिये भावन भयणो जायते फावटी अशें बी आमी चिंता कोणेच चिंतिना आयची रात म्हजी निमणी रात म्हूण कोणूच चिंतिना कित्याक दर एका मनशाक हे संवसारांत रावूंक जाय दर एका मनशाक सपनां चिंतनां आसात म्हणटकूच आमच्या सपना प्रमाणे आमच्या चिंतना प्रमाणे आमी जिवंक सोदता आनी आमची सपनां आमची चिंतनां साकार जायना तेन्ना भावनो आनी भयणो आमी निराशी जाता आमी सगळीं जिवितांत सांडटा कित्याक देवाच्या वाटा प्रमाणे आमकां चलोवंक नाका बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 55 verse 8 and 9 इसायास प्रवादीचें पुस्तक 50 आनी 5 आविसूर वडी 8 आनी 9 कितें सांगता म्हजी वाटो तुमची वाटोय न्हय आनी तुमची वाटो देवाची वाटो न्हय म्हणटकूच देवाची वाटो वेगळूच तुका ह्या संवसारांत रावंकूच जाय पूण देवाची वाट देवाची येवजण हो संवसार तुवें सोडूंक जाय हालेलुया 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 जाल्यार भावनान भयणो कितें करचें
भुरग्या भशेन जावचें, भुरग्या भशेन जावचें. भुरगीं आपल्या आवय बापायचेर बात येतात, आपल्या आवय बापायचे बेगीन खुशाल असतात. तांकां कोणाची भिरांत ना, तांकां कसलीच धास्ती ना. म्हणटकूच आमी भुरग्या भशेन जिवचें. देवाची उतर मातेवाची शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1 कितें म्हणटा? जी कोण ल्हान भुरग्या भशेन जायनात ती सर्गीच्या राज्यान भितर सरची नात. तूं तो देवाचेर विस्वास दवरिनाय, देवा बरोबर तूं वाट चलोवंक सोदिनाय, तूं सर्गीच्या राज्यान भितर सरचें नाय. ह्या वर्साक ओतुर्ण्याच्या म्हयन्यान ह्या एक ल्हान भुरग्याक, एक 15 वर्साच्या भुरग्याक पाप साई फ्रांसीस बागेवन म्हूण परगट करचो आसा. ह्या भुरग्याचें जिवीत कितें? ह्या भुरग्याचें नांव कार्लो आकुल्तीस. कार्लो आकुल्तीस केन्ना जल्मलो? 3 मे 1991 वर्सा जल्मलो आनी 12 ऑक्टोबर 2006 वर्साक ह्या संवसाराची यात्रा सोंपली. कार्लो आकुल्तीस हो भुरगो देवा बरोबर जियेलो. 2 दिसाक मिसाची भेट ताचें व्हडलें जेवण. 2 दिसाक 1 वर पवित्र संस्कारा मुखार सरप हें ताका व्हडलें भाग. आनी हो भुरगो सांगता ते भाशेन द युकरिस्ट मिसाची भेट सर्गीची व्हडली महामार्ग. युकरिस्ट इज अ हायवे टू हेवन. पवित्र संस्कार, पवित्र मिसाची भेट एक व्हडली वाट स्वर्गार वचूंक हो ल्हान भुरगो शिकयतालो. हो भुरगो उदीक देवाक लागीं आसलो. एक दिसाक ताच्या आवयन ताका विचारलें बाबा सदांच मिसाक कित्याक वचूंक जाय? सदांच घरान मागणें कित्याक करूंक जाय? सदांच पवित्र पुस्तक कित्याक वाचूंक जाय? आनी तेन्ना ह्या ल्हान भुरग्यान आपल्या आवय बापायक सांगलें, मामी सदांच कित्याक जेवंक जाय? सदांच कित्याक न्हिदोंक जाय? सदांच कित्याक न्हावंक जाय? आनी अशे वेळार ताच्या आवय बापायक जाप ना जाली. आयज हो भुरगो सांगले ते भाशेन 12 ऑक्टोबर 2006 वर्सा संपलो. फक्त मेलो तेन्ना ताका 15 वर्सां आसली. कसो मेलो? भुरग्याक कॅन्सर जालो आनी ह्या कॅन्सरान तो मेलो. आनी तो खुशाल. कित्याक खुशाल मोदचे आदी लेकून तो सांगता, हांव जंय हांव आयिल्लो थंय हांव वेता देखून हांव खुशाल. ताका जायते रिपोर्टरान विचारलें, तूं इतलो कश्टवता पूण तूं निराशी नाय. कित्याक? हांव जाणा म्हज्या सांगाताक देव आसा. देवा सांगाताक हांव हांगासर जियेलां आनी देवा सांगाताक जियेपाक कांय दिसांनी सासणाक हांव स्वर्गार पावतलो. हो सर्ग आमचें दायज. हो सर्ग आमकां देवान दिल्लें भाग्यवनपणाचें एक वर्तें देणें. हे देवा बरोबर पातोक नासतना जिवप आनी हे देवा बरोबर पातोक नासतना सासणाक रावप हे आमचें भाग. हे देणें आमकां सगळ्यांक उत्साहभर जाल्ल्या संवसाराक फावो कर म्हूण मागता हांव. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावानो आनी भयणीनो, कितली काळोखाची रात आमच्या जिवितांत येवं, कसलेच प्रश्न आमच्या जिवितांत येवं, देव आमच्या सांगाताक आसतना आमी कोणाक भियेना आनी कोणाक भियोवचें ना. आनी कोणूच आमची ही खुशालकाय हो संतोश कोणूच आमचे सुल्लो काडून व्हरूंक शकचो ना. बुक ऑफ Psalm 118 verse 24. Let us rejoice and be glad in it. खुशाल जावया. देवा सांगाताक आमी आसा. देव आमचे सांगाताक आसा म्हूण खुशाल जावया. आनी ह्या गितांतल्यान देवाक आमी आर्गां दिवया.
in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Sumiatai kushal raba, sodans kushal raba. Sumiatai kushal raba, sodans kushal raba. Kushal, kushal, sodans kushal raba. Kushal, kushal, sodans kushal raba. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. भावांनो आणि भयणींनो, फुडें आमच्या जिवितान कुशाल जावपाचो दीस ना जाय. सगळ्या वाटांनी भिरांत आनी आखांत भितर सोदता जाय. पूण देव आसा, देव आमच्या संगाताक आसा आनी देव आमकां पिकयता. हे देवाची उतर आयकत आसतना, हे जिव्या देवाचेर आमी नदर मारता आसतना देव आमकां पिकयता. बुक ऑफ Psalm 51 verse 8. The bones that I have crushed rejoice. जी सगळी हाडां, जी सगळी भावना, सगळी साणल्यान ती खुशाल जायात. सोम्या सवें खुशाल जायात. सोम्याताय खुशाल रावा, सदांच खुशाल रावा. Sumiatai kushal rabat, sodans kushal rabat, Kushal, kushal, sodans kushal rava. Sumiatai kushal rava, sodans kushal rava. Hallelujah. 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 पावन भयणो, घरान व्हडलें घर बांदलें म्हूण खुशाल आसतलें अशी सोदमू नाकात. व्हडली टीव्ही घातल्या म्हूण खुशाल आसतलें अशी सोदमू नाकात. घरान बँक बॅलन्स आसा देखून आमी खुशाल आसतलीं अशी म्हूण सोदमू नाकात. खुशालकाय घरान ही वस्तू आसूंक जाय. पूण एक व्हडली वस्त आमच्या घरांनी आसूंक जाय ती म्हळ्यार मागणें. प्रे टुगेदर, लिव टुगेदर. जेन्ना आमच्या घरान मागणें आसा तेन्ना आमी जिवाड खुशींची येता. जेन्ना आमच्या घरान मागणें ना तेन्ना आमी सुकता. आमीच नको कितें करता. भावन भयणो, प्रेयर इज अ पावर. एक मागणें आमी हांगासर करता. ते मागण्यान आमी वांटो घेवया. आनी दर एक कुटुंब आनी दर एक देश आनी एक एक मनीसकूळ देवाक आमी सोडून वयता. आनी जेजूच्या काळजांतल्यान वावले ते रगत आनी उदक आमच्या जण एकल्याची पडू म्हूण मागता. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोणी देवी काकुती आख्या संवसाराचेर दापणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान वावलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेता. पवित्र कुर्साचे करून निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बोरलेले, सुर्वेस्पोर तुजे ताय आसा,
उस्तोऱ्यामध्ये तू सुदेव आणि सुदेव तुझो पूज जेजू. भगीन मरी देवाची माई आम्हा बाबेंगती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. स्वत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रुचणाराक आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांभाळलो आंकवार मरिताय सोलमलो पोंसले काल ताणे कोसुसले ताका कुसात जोडलो तो मेलो आणि ताका निगिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चढलो सोर पदवीदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुसळी करूंक घेतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षणे कुडीचे जिवनपण सासणाची जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोगोत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. हो मिस्टर केरी भाशेन दोरेका कुटुंबा खातीर आमी भेटयता. Act chapter 16 verse 31. जेजू क्रिस्ताची भावातूर तुका आनी तुज्या कुटुंबाक सोडवण मेळटली. हे कुटुंबान आसल्या घरकारा खातीर घरकान्नी खातीर तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर सासूमाय सासूपाय सून जावं तरेकवार प्रश्न आसात पिडा आसा दूख आसा. दोनया एक कुटुंब तुज्या रोगतान धुवन काड नितळ कोर. तुवें घडल्यात तें कुटुंब अविश्वासीपण आसा पातोक संवसार देंवचार आमच्या दारार मारता. चोर येता चोरूंक नाडूंक आनी सगळो इद्वास करूंक हे सैतानान हे देंवचारान तुज्या कुटुंबाचो इद्वास करूंक सोदता. हे वेळार जेजूच्या नांवान ह्या सैतानाची मस्तक पाडूंक ताची काकूट आनी दया दोरेका आमच्या कुटुंबाचेर पडूं म्हूण मागुया. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोगोत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. हे वेळार मागुया दुस्माना खातीर जे भावांनी आनी भयणींनी तुका दुखयला तुजें नांव पिड्यार केलां जावं तुज्या उजव्यान दाव्यान फाटल्यान फुडल्यान जी शेजारी रावतात तांचे खातीर माग तुमकां धुमाळो दितले खातीर मागात. तांचेर आशिर्वाद माग तांची बेरसांवां माग. तुजे प्रॉपर्टी आपली करून दवरल्या कोणी तुका भायर रस्त्यार उडयला कोणी तुज्या घराचें निसंडण करूंक सैतानाच्या देंवचाराच्या जाग्यांनी भोंवता असल्या मनशांचेर थोडोस वेळ ओगीच राव आनी जेजूच्या नांवान आशिर्वाद घाल. जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल. जेजू तांकां बुगोस तुजे नांवान हांवूय तांकां बक्षितां. तांचेर आशिर्वाद पडूं तांचेर तुजी शांतीचो पवित्र आत्मा वतय म्हणून. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या
सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस कुष्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस कुष्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस कुष्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. हे वेळार तुजीच खातीर माग. दीस आनी रात भिरांतीन तूं जियेताय, न्हयकारी भावनांनी जियेताय. यू आर होपलेस, यू आर इन एन्झायटी, फियर्स, शेम, गिल्ट हे सगळें मनान भरलेलें आसा. आनी हे खातीर जैम पडना, मागणें करून दिसना, भावार्थान देवाक सगळें येवंक दिसना. हे वेळार केरी भशेन आमी हे न्हयकारी भावना आसात तांतली आमकां सुटका मागुया, तांतली आमकां सुटका मागुया. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची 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 काकूत कर. सासणेचे बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. भावन भरिणो, देव आमच्या सांगाताक आसा, पूण इतलें सुडगासूर तूं देवाच्या सांगाताक आसा जाल्यार बुक ऑफ नेहमियास चॅप्टर 8 वर्स 10 नेहमियास प्रवादी 8वो आवेसूर वडी 10 अशें म्हणटा. द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ. सर्वेस्वराची कुशालकाय म्हणल्यार म्हजी सुक्ती. तूं देवा बरोवची येताय तेन्ना तूं कुशाल आसताय. हे वेळार कुशालकाय आनी देवाचें देणें. गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 22 and 23. द जॉय इज अ गॉड्स गिफ्ट टू अस. देवाचें देणें आमकां. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 17 वर्स 22. Proverbs chapter 17 verse 22. The cheerful heart is a good medicine. The cheerful mind is a good medicine. The cheerful soul is a good medicine. भावनान भयणो, खुशालकाय हें व्हडलें वखद. खुशालकाय ही आमची शक्ती, ही आमचें बळ. हे वेळार एका गितांतल्यान सुम्याची खुशालपण आसा म्हजी ताकूत हें गीत आमी गायतले. सोम्याचे कुशलपण आसा म्हजी ताकूत. सोम्याचे कुशलपण आसा म्हजी ताकूत. सोम्याचे कुशलपण आसा म्हजी ताकूत. कुशलपण सोम्याचे म्हजी ताकूत. सोम्याचे कुशलपण आसा म्हजी ताकूत. सोम्याचे कुशलपण आसा म्हजी ताकूत. सोम्याचे कुशलपण आसा म्हजी ताकूत. कुशलपण सोम्याचे म्हजी ताकूत. तो दिताची वेव दो, तो दिताची वेव उदक आनी तान लागची ना. तो दिताची वेव उदक आनी तान लागची ना. तो दिताची वेव उदक आनी तान लागची ना. कुशलपण सोम्याचे म्हजी ताकूत. आत्म्याची फळां, आत्म्याची फळां आसा शांती मोग संतोष. आत्म्याची फळां आसा शांती मोग संतोष. आत्म्याची फळां आसा शांती मोग संतोष.
खुशालपण सोम्याचे मोजिता कर तोंड काळें करूं नाकाय तोंड काळें करी नाका या क्रिस्तांवाची विधान तोंड काळें करी नाका या क्रिस्तांवाची विधान तोंड काळें करी नाका या क्रिस्तांवाची विधान खुशालपण सोम्याचे मोजिता कर आनंद बोरी आसा ते सैतान पळय नसो आनंद बोरी आसा ते सैतान पळय नसो आनंद बोरी आसा ते सैतान पळय नसो खुशालपण सोम्याचे मोजिता कर हालेलुया हालेलुया हाले हाले हालेलुया हालेलुया शिर ला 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 हाले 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 हालेलुया हालेलुया हाले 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 हालेलुया भावनो आनी भयणो देव आमचे सांगता आसा कितल्या युगांच्या आदी देवान सुरुंडार बासयलो तो सुरुंडार आमकां मेळ्ळो इमानुएल देव आमचे सांगत आसा ताच्या घायांनी आमी बरी जाल्या ताच्या रोगतान आमी नितळ जाल्या ह्या वेळार कितें भाशेन संवसाराक आयिल्ले पिढे खातीर मागुया कितलीं सणां ही पिढीक ती सुटका मागूंक सोदता दुनिया ह्या वेळार दोतोरूय तांकां पळयनात सगळो संवसार घुसपाक गोंदळाक सांपडला सायंटिस्ट डॉक्टर हे सगळे जिवितांत सांडल्यात कितें करूं कोणाक उलो मारूं दुनिया हे सगळ्या पिडेवंतांक तुजें रगत द प्रेशियस ब्लड ऑफ जिजस मे क्लेन्सेस जेजूचें रगत आमकां सगळे मेळेपणांतले सगळ्या वायरसांतले सगळ्या दुयेंसांतले सगळ्या खोटेपणांतले नितळ करूं तेच बरोबर सर्विसवरची भिरांत द फियर ऑफ द लॉर्ड इज अ बिगिनींग ऑफ विजडम खंयचे तरी दोतोराक खंयच्या तरी सायंटिस्टाक हें वखद कितें हें वखद आसा दुनिया हें वखद तुजी सवय आसा आनी तूं तें कोणाचे वरवीं तरी दाखयतलो आनी हो तुजो आत्मो खंयचे तरी दोतोराक खंयचे तरी मनशाक सायंटिस्टाक फावो कर आनी ह्या सगळ्या पिडेवंतांक जे घाय भिरांत आखांत तांचे कुटुंब जावं मरून गेल्यात मोर देन 8 lakhs million पीपल हे लोकांक तुजी शी दवरता दुनिया आनी तांचे घाय तुज्या रोगतान नितळ करूंक मागता जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता ह्या वेळार मागुया दर एका देशाच्या प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट गव्हर्नर चीफ मिनिस्टर MLAs पुलीस हे सगळे देश तुज्या हातान दवरता दुनिया दर एका देशाच्या वडिलांक तूं राख आनी सांबाळ आख्खी पवित्र सभा तुजीशी दवरता दुनिया पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप आमचो बिशप फिलीप नेरी फेरांव बिशप राहुल गोन्सालीस सगळे यादनीक भाव मादरी भयणी डिकन आनी गोंयची आख्खी पोरसां जावं दुसऱ्या धर्माची आसात हेय भावा भयणांक तुका समर्पिता हो काळ देवाक सुचचो काळ हो वेळ देवाची विंगी निवचो काळ हो निराशपणाक देव आमची कुशालकाय जॉन chapter 8 verse 12 I am the light of the world I am the light of the world one who follow me he will never walk in the darkness हांव संवसाराचो उजवाड
चिजून म्हणूंक ना हांव एका देशाचो उजवाड, हांव एका राष्ट्राचो उजवाड, हांव एका काळाचो उजवाड, काळाचो युगाचो तूं उजवाड. दुनिया आमकां उजवाड दी, आमकां जिवीत दी, आमकां वाट दाखय. जॉन चॅप्टर 14:6 वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापा शिव वचना बकोर म्हजे वरवीं. ही वाट तुज्या वडिलांक, तुजे विस्वास दवरतल्यांक ही वाट दाखय आनी जिवीत दी म्हूण ह्या मिस्टरान आख्खे मनीसकूळ, आख्ख्या देशाच्या फुडाऱ्यांक तुका समर्पिता. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे वेळार पवित्र आत्मा माग, पवित्र आत्मा माग. तो तुमकां सगळें शिकयतलो, तो आमकां नवी करतलो. पवित्र आत्मा माग. सीस आपोस आनी आंकवार मारिया मागणें कोत्ताली. स्नाकाल म्हणटा थंय मागणें कोत्ताली आनी मागणें कोत्ता आसतना पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो. होच तो पवित्र आत्मा. हे वेळार आमच्या दुकान, आमच्या काळुकान घोटाय, बळ आनी संतोष. कितें भाशेन हे वेळार आमी मागुया लग्न जाल्ल्या खातीर. जाय जाणां लग्न जाल्यांत पूण एकठांय जियेनात. कित्याक देंवचार तांकां एकठांय जिवंक दिना. हे वेळार असले लग्न जाल्ल्या खातीर मागता. जायते जाणांच्या जिवीत लग्नीक जिवितान खुशालकाय ना. दुनिया तूं खुशालकायचो तेवो. जायत्या कुटुंबांनी भुरग्याचें देडे ना. चिल्ड्रन इज अ गॉड्स गिफ्ट. आमच्या देशान कितलीच गरीबसाण, दर एक देश खाला पडत आसा. आयज असली परिस्थिती मनशाचेर आयल्या. मनीस मनशाचें मांस खावन ताचें रगत पिवन जिवंक सोदता. इतलो निराशी जाला. There are so many people cannot sleep, cannot eat, cannot live. Lord, I surrender all those who are jobless, those who are suffering from various diseases, brain tumor, cancer, arthritis, diabetes, तकलेची, कानाची, नाकाची, दोळ्याची, throat cancer, breast cancer, किडनी प्रॉब्लेम, थोड्या लागीं चलोवंक जायना. वेळार सगळो भार देवा सुशी दवर. सत मानून घे. 1 Peter chapter 2 verse 24. In his wounds, in his precious blood I am healed. ताच्या घायांनी आनी ताच्या रोगतान हांव बरी जाली. सत मान. आयज सत मानून घे. तुज्या जिवितांतलो काळोख, निराशीपण देव काडटा म्हूण सत मानून घे.
आनी जंय तूं आसाय थंय तूं दिमेर राव. कितें भाशेन तूं आनी हांव दिमेर रावता तेन्ना आमचो सोर पदव्या देव आमचेर आशिर्वाद घालून रावता. Wherever you may be, you kneel and just surrender your everything to God. तूं दिमेर रावताय तेन्ना तुजे खातीर देव उबो आसतलो आनी तुजे जिवितांत, तुज्या कुटुंबांत, तुज्या वावरांत, तुजे पिडेन, तुजे एकसूरपणान तो आमकां कृपेन भरतलो. मागात तुमी घेतल्यात, सोदात तुमकां मेळटलें, दारार मारात दार उगडटलें. दुनियांत तुजीशी आमी आसा, हो वेळ तुजे बरोबर आमी सारता. विस्वास धरून तुजेर आमी नदर मारता. If Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना आनी कांयच म्हाका उणें जावचें ना. हेच बाबातान सगळोच तुकाच देवाक उबार, तुजें कुटुंब देवाक उबार, आख्खो संवसार देवाच्या हातान घालुया आनी बाबातान म्हणुया सोत मान ह्या वेळार सोत मानून म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मारिया आमची आवय, काना गांवान हो कुटुंब सगळोच निराशीपणाक सांपडूं येतालो, आकांताक सांपडलो. दर एका कुटुंबा खातीर, दर एका मनशा खातीर, दर एका देशान राष्ट्रां खातीर विनंती करतले मायेक नमान करूं म्हणया. नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चेतेंसा उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आनी सुदोय सोपू जेजू बागेन मरे देवाचे माये आमा बाबेंगती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे वेळार देवाचो आशीर्वाद, देवाची कृपा, देवाची शक्ती, देवाची बेडसावां आमचेर घेवूंक आमी तयार जावया. खुशाल खुशाल जाऊया, देवाक दिनवास दिन वासूया. खुशाल खुशाल जाऊया, देवाक दिन वासूया. आयज देवान आमचे दाय व्हड व्हड वस्तू केल्या. दिनवासांनी काळजां भरून घरा आमी रावया.
कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया सोड तुम्ही लोकारो आयज गाठो वाजून दिया संतोष सगळ्यांक पोरगोड कोरा ओनून देवा बापा कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया कुशाल कुशाल जाऊया देवाक दिन वासूया